हो जो उत्सव असा ह्या उत्सवाचं म्हत्व अशें आसा की मंगेशाचे जे महाजन्स आनी भक्त जे आसा ते फक्त गोंयानूच आसा अशें ना. जे आमच्या म्हणजे प्रत्येकाक खबर आसतलें की आमचे गोंयचे हे बरेचशे लोक मुंबई म्हणजे महाराष्ट्रान कर्नाटका केरला असे पसरलेले आसा. त्या शिवाय आतां म्हणजे लेटली आफ्टर से 80s हे बरेचशे भायरूय गेल्ले जे इंडियेच्या भायरूय गेले. पण अशें आसा की ह्या उत्सवाक बरेचशे अशे फॅमिलीज आनी हे आसा ते मुद्दाम वेळ साधून हाजें म्हत्व धरून मंगेशाच्या ह्या उत्सवाक स्वताहून येतात जे वेगळे वेगळे रावून आनी एखाद्या दीस मंगेशाची भेट घेवन वचपाचो हो तांचो एक व्हडलो कार्यक्रम आसता. मंगेशाची जात्रेचो उत्सव चालू आसा 1 तारखेक माघ पौर्णिमेचो दीस. त्या दिसा तुमच्या माध्यमांच्यान हांव सगळ्या भक्त भावीक सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी त्या दिसा 1 तारखेक मंगेशाच्या हातून येवन दर्शन घेवचें, मंगेशाचो आशिर्वाद घेवचो आनी ह्या उत्सवाक शोभा दिवची. श्री मंगेश महारुद्र महाराज की जय.